गोवळी कामां वयता हँडिकॅप तो रातचो 12 बी येता आमी 12-1 वरांचे येवन पासय मारून वयता कित्याक हिंग रावपाक म्हणल्यार आमगे भुरगीं हायस्कुलाक वयताय सकाळची इवनींग एकले वयता दिसभर मगे तेका हें करून घरचें काम करून हांव मातशें येवन हें करून वयता आनी त्यो थोड्योश्यो काजी आहाय त्यो पुंजायता आनी घर घेवन वयता. आनी तशें तुमी तांकां सांगलें येवन गेले ते हांवें तांकां त्या दिसाक गेल्लें कित्याक मेन म्हळ्यार कित्याक लागून गेल्लें हांव त्या पुला हेका लागून तो पूल मगे कातून शेत कातून ते सायडी व्हरपाक मेळटा पडटा ताका लागून कितें पूल व्हड करून म्हाका एशी मशीन येवपाक कितें करूं मेळटलें अशें म्हणून हांवें गेल्लें. हांवें तांकां सांगलें की तुमी येवन म्हणजे अशे भाशेन जालां शेत खाली तुमी दोळ्यांनी येवन पळया इतलें हांवें तांकां रिक्वेस्ट केलां तेज्या वयर हांवें कांय सांगूंक ना तांकां. आतां तूं तुगे गोवा हँडिकॅप म्हणल्यार तो घरांक आसता ना कामां हिंगा वयता पार्सल हें करपाक ऑर्डर घेता ती. आनी कितली भुरगीं आसा? म्हणजे 3 जाण ल्हान भुरगीं एक थर्डा आसा एक 7th आनी 6th. म्हणटरी सगळी तुगे घराची जबाबदारी तुजी म्हजेर आसा. आनी हें इतली हें केल्लें तें सगळें हेणी निसाड करून उडयलें. ते थोडे हांवें सामान तें हें केल्लें कित्याक पयशां बिकती हाडून म्हाका भुरग्यांक घालपाक जायना ताका लागून हांवें हें इल्लें जाता तें तांकां घालून हें करून पोट भरतलें म्हण चिंतलें पूण वर्सान हें अशें जाता. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव सफरिना कोस्ता. आहलोली यार सगळें काबार केलें आख्खें तुजें थिंगसान आनी ती फर्स्ट स्टार्टींग जाता ती एक बांद बरी आहली पूण ह्या पयचे दिसा चोयल्यार अख्खें काबार केलां काल राती उरलो तें काबार केलें म्हण आनी येवंकूच ना शेतां पांयां आज सोडून दिलें हांवें कित्याक पूण हातो म्हणून हें केलें पूण हे पावटी आख्खें रोयलो तें आतां एशें करून निसणटोन केलां ताका लागून आनी येवंकूच ना म्हाका रडपा येयलें शेताचें जावं कोण बाबडी वयताय ते फोन करून विचारता बाय शेत सोडलें म्हणून अंकल म्हणलें कितें सांगू शेतान कितें तें सगळें इतलो बुराक आसल्या पासून ते नोटोन येताय आनी आख्खें काबार करता.